म्हजे परजे हांव तुमचे फंड उक्ते करतलो आनी तुमच्या फंडांतली तुमकां भायर काडतलो. हांव तुमकां इज्रायलाच्या देशांत परतून हाडटलो. म्हजे परजे हांव तुमचे फंड उक्ते करतलो तेन्ना हांव सर्वेशपण तुमकां कळीत जातले. हांव म्हजो आत्मो तुमचे भितर घालतलो आनी तुमी जीवन जातल्या. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा, देवासो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो. तुमच्याय सवे आसो. ख्रिस्त तई मगच्या भवनो भयणीनो, प्राचीत काळासो पांसो आयतार आज आमी संभ्रमताव. क्रिसमसो काळ, प्राचेताचो काळ, इगर्जभर्ण लोक आसता. पूण ह्या कोरोना व्हायरसा वरवीं आमच्यो इगर्ज्यो आज खाली पडल्यात. देवळांत एकुठाम जावन आराधन करचें भाग आमकां ह्या दिसांनी ना जालां. पूण आमचो देव आमचे संगी आसा. आमचो देव आमकां सांबाळटा, आमकां तो राखता. ताचेर आमचो भावार्थ आमी दवरया. आनी प्रत्येक कृतेन ह्या मिसाच्या बलिदानांत सगळ्या आमच्या बैंदूरच्या फिरगस कुटुंबा पासत मागया. सर आमच्या कुटुंबाच्या सद्यांक पासत आमी मागया. कुटुंबाच्या हर एका सद्यांक ह्या पवित्र एवखारिस्ताच्या भोंवती आमी हाडया. आनी प्रत्येक कृतेन आमी उडास काडया परगांत आसल्या आमच्या भावा भयणींचो. तांकां आपल्या गांवांत येवंक ती आशेतात तरी ह्या पिडे वरवीं ह्या व्हायरसा वरवीं तांकां येवचें कश्टांचें जालां. तांचे कश्ट आमी समजत हांव. आनी आमच्या परगांवांत असल्या भावा भयणी पसोती ह्या मिसाच्या बलिदानांत तांचे पसोती आमी मागता. सगळो संवसार ह्या कोरोना पिडे वरवीं आज कंगाल जाला. देव आमचे कश्ट जाणा, देव आमकां सोडिना म्हण आमी खंडीत आमचो भरवोसो आनी भावार्थ. देखून ह्या पिडे वरवीं जायते जण कश्टतात, वळवळटात, त्या सर लोकांचो आमी उगडास काडया. सांगातच ह्या पिडेन थावन देवान आमकां निवारचे खातीर आनी देवान आमकां शाबित दवरचे खातीर आनी प्रत्येक कृतीन आमच्या गांवांत ही पिडा येना जायचे ह्या पवित्र बलिदानांत सर्वेश्वरा लागीं आमी मागया. आमची मागणी ताचे बसत तांचे बसत आमी भेटवया. फिरगस कुटुंबाच्या हर एका सांद्या पासत आमी मागया. हें बलिदान भेटोवंक आमचे पातकां आतां वळखून घेवया. पातकाची दूख धरया. बलिदानाक आमकां आमी आयती करया. आमी सर पातकी म्हण वळखून सांगता आमी म्हणया. हांव पातकी सर पदार देवा आनी तुमकां भवा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विसारून सांगता. मनांत चिंतून तोंडा विसारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायती पातकां केल्यांत. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो गोड अपराध. ह्या पासत भगवान सदां संकार मरीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हज्या खातीर आमच्या सुरेश्वरा देवा लागीं विनंती करा म्हण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळ करू आनी आमची पातकां बुकसून आमकां सासणाच्या जिवितांत पावो. आमेन.
आमार देवा आमच्या मोगाळ बापा लाजराक मरणांतलो जागोवचे आदीं तुज्या पुतान जिजून अशें परगट केलें हांव सुपुनर्जिवनपण आनी जिवीत ताचेर सदांच भावार्थ आनी विश्वास दवरून ताच्या जिवितांत आनी पुनर्जिवनपणांत ह्या पासका समयार संपूर्णयेन वांटो घेवंक आमकां हांगा एकठांय जाल्ल्या तुज्या भुरग्यांक आनी पातकाच्या फोंडांत कुस्तल्या सुमेस्तांक दयाळ्यान फोव कर आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवी तो खरो देव तुजे समय पवित्रत्मेच्या एकपणांत जियेत आनी राजवट चलयता सासनाच्या ससनाक आमेन. पहिले वसप एझकियल प्रवादीच्या पुस्तकांतले वसप. सर्वेश्वर देव अशें म्हणटा, म्हजे परजे हांव तुमचे फोंड उक्ते करतलो आनी तुमच्या फोंडांतली तुमकां भायर काडटलो. हांव तुमकां इज्रायलाच्या देशांत परतून हाडटलो. म्हजे परजे हांव तुमचे फोंड उक्ते करतलो तेन्ना हांव सर्वेश्वर म्हूण तुमकां कळीत जातले. हांव म्हजो आत्मो तुमचे भितर घालतलो आनी तुमी जिवंत जातल्यात आनी हांव तुमकां नव्यान तुमच्या देशांत धाडटलो. तेन्ना हांव सर्वेश्वर उलयला आनी हांवें हें केलां म्हूण तुमकां कळीत जातले. उलयता तो सर्वेश्वर देव. देवाचे उतार हे सवे आसा काकूल संपूर्ण सुटका ताचेता वन सेता पातळा तावन सोम्या हांव तुका भूप मारता. सोम्या आयक मुजो ताळो तुजे च्या खालते विनंती चाताळ्या. सर्वेश्वरा सवे आसा काकूल संपूर्ण सुटका ताचे तावून सेता. तू सोम्या जर खोटे पणा लेक्षी साम पावलान रोमकारा बरयल्ल्या पत्रांतले वसप. भावा भयणी न्हू, रक्तम आसा खाल जातात ती देवाक मानवतात. देवासो पवित्रत्व तुमचे थंय जियेता वय जाल्यार तुमी रक्तमासाच्या अपेक्षे प्रमाणे न्हय
बगार पवित्रत्मेचे कुशे प्रमाणे जियेतात आनी ताचे थंय क्रिस्त असो आत्मो ना तो क्रिस्तस्त न्हय आनी क्रिस्त तुमचे थंय जियेता वय जाल्यार तुमची कूड पातकां नमती मेल्या तरी देवा थंय तुमी नितीवनपण जोडला देखून आत्मोस तुमकां जीव दिवपी सकस जाता तितलेंच न्हय जेजूक मेल्ल्यांतलो उठयल्या देवासो आत्मो तुमचे थंय जियेता वय जाल्यार जेजू क्रिस्ताक मेल्ल्यांतलो उठयलो देव तेच आत्म्या उदेशी तुमची विनाशी कुडी नव्या जिवान भरतेलो देवाचे उतार हे देवाचे ओडुपकार सर्वेस्बोर तुमचे सवे आसो तुमचाय सवे आसो जुआव प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभवार्ता महिमा तुका सुम्या त्या वेळी सुम्या तुझो मोगासो इश्ट पिडेंत आसा म्हणून लाजरच्या भयणीन जेजूक सांगून धाडलें ही खबर आयकतच जेजू म्हणालो ही पिडा ताका मरण हाडच्याक न्हय तिचे वरवीं देवाची महिमा उज वाडोवची आसा देवाच्या पुताक तिचे वरवीं महिमा लाभोवंक आसा जेजूक मारतासो आनी तिच्या भयणी मरियेसो आनी लाजरसो मोग आसलो तरी लाजर पिडेंत आसा म्हणली खबर मेळ्ळ्या उपरांत ही जेजू आसलो तेच सुवातेर आनीक दोन दीस रावलो उपरांत ताणें आपल्या शिसा लागीं म्हळें येया आमी जुदेयाक पाटिया जेजू येवन पावतना लाजराक फणान दवरून चार दीस जाले म्हूण ताका कळीत जालें जेजू येता म्हूण आयकतच मार्ता ताका मेळोवंक म्हूण फुडें गेली पूण मरी घरस रावली जेजूक पळोवन मार्तान म्हळें सुम्या तूं हांगा आसुल्लोय जाल्यार म्हजो भाव मरतो नातलो पूण आतां जाल्यार ही देवा लागचें तुवें मागलेलें सगळें देव तुका दितलो म्हूण हांव जाणा जेजून तिका म्हळें तुजो भाव जिवंत उरतलो मार्ता म्हणाली तूं निमाणे दिसा पुनर जिवंतपणा वेळार जिवंत उरतलो म्हूण हांव जाणा जेजून तिका सांगलें हांवच पुनर जिवंतपण आनी जीव जो कोण म्हाका सतमानता तो मरत जाल्यार जियेतलो आनी जो कोण जिवंत आसा आनी म्हाका सतमानता तो सासनाक मोरासो ना हें तूं सतमंताय तिणें जाप दिली वय सुम्या संवसारांत येवनसो आसलो तो क्रिस्त देवासो पूत तुनसो म्हूण हांव सतमंता हें पळोवन जेजूचें काळीज खण वळ्ळें आनी तो सुस्कारलो ताका तुमी खंय मातयेक पायला म्हूण ताणें विचारलें सुम्या येवन पळय म्हूण ताणी जाप दिली जेजू रडलो तो व्हळ जुदेव म्हणाले हाका तसो कितलो मोग आसलेलो पळया तांचे भितरल्या थोड्यांनी म्हळें ताणें कुर्ड्यांचे दोळे उक्ते केले तर ताच्यान लाजर मोरनाशें करूंक जालें ना गाई जेजून परत्यान खणवळ्यांनी भरून फोंडासरशीं आयलो माठ्या बरी आसलेल्या त्या समेदच्या बोगलेक एक शिळा आड दवरली जेजून म्हळें ती शिळा पेल्यान काडा मरण पावल्याची भयण मारता म्हणाली सोमिया तूं मरोन चार दीस जाले येदोळूच ताका गाण पडली आसतली जेजू तिका म्हणालो तूं सतमनशी जाल्यार देवाची महिमा देखतली
म्हूण हांवें तुका सांगलां न्ही, तितल्या ताणी ती शिळा काडली. तो वळजीसून आपले दोळे वयर लावन म्हळें, बापा तूं म्हाका आयकताय देखून हांव तुजो उपकार मानतां. सदांच जाल्यार तूं म्हाका आयकताय म्हूण हांव जाणा, पूण तुवें म्हाका धाडलाय म्हूण हांगा भोंवती उबे आसलेल्या लोकांक सत्मंचे खातीर हांव अशें उलयतां. इतलें म्हणटच व्हडल्या तळ्यान लाजरा भायर ये म्हूण ताणें बॉब मारली. मेल्लो मनीस भायर आयलो, ताचे हात पांय फळयांनी रेवडायिल्ले आनी ताचें मुखामळ लेसान गुट लायिल्लें. जेजू म्हणालो, ताका सोडा, तो वसून. मोरयेची भेट करूंक आयले सबार जाण सुदेव जेजून केल्लें तें पळोवन ताका सत्मानूंक लागले. देवाचे उतार हे भकणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्त थंय मगाच्या भवनो भयणीनो, कश्ट आमच्या जिवितांत केदळां येतात हे सवाल आमी विचारूं जाल्यार पवित्र पुस्तक हाचे विशीं जायतें आमकां सांगता. केदळां देवाक आमी विसरची येता, स्वार्थांची येता, खोटेपणांची येता, पातकाचे गुलाम आमी जाता. तो व्हळ आमी कश्टाक संपडता, पातकाच्या बंदडेक संपडता म्हूण पवित्र पुस्तक आमकां सांगता. आनी अशेंच घडलें आयच्या पयल्या वाचपांत तें आमी समजता. देव एझेकियल प्रवाद्या मरिफात बाबिलोनियाच्या बंदडेंत आसल्या लोकांक सुडका बसयता आनी परजे लागीं उलोवन म्हणटा, परजे म्हजे, हांव तुमचे फोंड उक्ते करतलो आनी तुमच्या फोंडांतली तुमकां भायर काडटलो. बाबिलोनियाच्या बंदडेक संपडलेल्या लोकांचें जिवीत भोव कश्टांचें आनी निराशाचें जाल्लें. थंय तांकां तांचोच म्हणलो राय, देवाळ आनी गांव नासतना परकी गांवांत तीं जियेवन आसलीं. तांकां तांच्या मांय गांवाक फाटीवेची भरवसो नातुरलो. तांचो धर्म एका निजा देवाक तांणी सांडिल्लें. तीं जिवांत आसोनी मेल्ल्या परी आसलीं. ह्या वेळार एझेकियल प्रवाद्या मरिफात देव मांय गांवाक तांकां फाटी हाडसो भरवसो दिता. सुखी धाड पर्यान जिवान भरचें दर्शन तो ताका दिता. देव म्हणटा, परजे म्हजे, तुमचे फोंड हांव उक्तें करतलो आनी तुमच्या फोंडांतली तुमकां हांव भायर काडटलो. फोंड कोणी उक्तें करिनात, कित्याक थंय कुसाडाय आसा. पातकाच्या कुसाड्यांत आसल्या इज्रायल लोकांक मेल्ल्या फोंडाक सरी केला, सुक्या हाडाक थंयसर तांकां सरी केला. आनी देव मात्र तांकां पातकाच्या फोंडांतलें उक्तें करून आत्मीक जिवीत दिता. पातकांत मरण पावल्ल्या लोकांक आत्मीक जिवीत दिवंक शकता म्हण एझेकियल प्रवादी लोकांक सांगता. इज्रायल लोकांच्या कश्टांत देव तांचे संगी आसुल्लो. तांच्या जिवितांत थोडे भोवटी तांकां भोगिल्लें आसा, देवान आमकां सांडलां कोणना म्हण. आमच्या जिवितांत कित्याक कसले कश्ट आयले म्हण तांकां हें भोगिल्लें आसा. पूण देव तांकां कश्टांत तांकां सोण घालिना. देवान तांकां भरवसो दिलो. देव तांच्या संगीत आसुल्लो. नवें जिवीत ताणें तांकां बसयलें. देव आपल्या लोकांक म्हणटा परजे म्हजे म्हूण उलो करता. आपल्या परजेक आपणासूच लोक म्हूण तो वळखता आनी तांच्या कुमकेक तो येता. ताची काकोळ तूं तांकां दाखयता आनी म्हणटा, हांव म्हजो आत्मो तुमचे भितर घालतलो आनी तुमी जिवंत जातल्यात म्हूण तो तांकां सांगता. वय पातकाच्या मरणांत एका रितीन आसल्या ह्या लोकांक देव सुडका दिता, आत्मीक जिवीत दिता आनी आपूण देव जिवीत दिवचो म्हणलें तें रुजू करून दाखयता. आनी हेंस किर्तनकारी म्हणटा, सर्वेस बरासवें आसा
काकुळत संपूर्ण सुडका ताचे तावनूंस येता. वय मोगाच्यानो देव काकुळत दाखयता. पातकांत हांव सुडका दिता, कोण्या कोटापणांत हांव तो सुडका दिता आनी आत्मीक जिवीत तो लाभयता. कित्याक आमचो देव तो पातकांत हांव सुडका दिवचो, आमचो देव आमकां जिवीत दिवचो. हेंस पवित्र पुस्तकांत वांजेलां ती आमी समजता. लाजराचें जिवंतपणाचें घडीत वांजेलांत आमी आज नियाळटा. देव जिव्यांचो आनी मेल्ल्यांचो धनी म्हण हें वासाप हें देवाचें उतर परगडता. मरण सगळ्यांकी मोगाच्यान दुखाचें घडीत. मार्ता आनी मरियेक तांच्या बाबा लाजराच्या मरणा वरवीं वत्ती खंत बेजाराय जाल्ली. एका रितीचें मरण ह्या मरणा वरवीं रितें पोवन तांणी भगल्लें. अंधकार तांच्या कुटुंबांत भरून गेल्लो. कुटुंबाचो अदीक अतिमोग असो जावन आसलो जेजू तो तांचे सांगी आसूनी कितेंच करूं ना म्हणलें. एक निराशा तांच्या जिवितांत आयिल्ली आसा. आनी लाजराक फणान दवरून चार दीस जाल्ले. जेजू येता आसतना चार दीस पुरते जाल्ले. फणान तो खुसोवंक सूर जाल्ली ताची कूड. आनी मार्ता म्हणाली, सोम्या तूं हांगा आसलो जाल्यार म्हजो भाव मरतो नातलो. आनी ती म्हणाली, आनी आतां मरोन चार दीस जाल्या आनी ताज्या कुडीक घाण पडल्या आसतली. जेजू तिका म्हणालो, तूं सत्मनशी जाल्यार देवाची महिमा देखतली. आनी ताणें सांगलें, लाजरा भायर ये. मेल्लो मनीस लाजर भायर आयलो. येजेकेल प्रवादी मरिफात जें कितें देवान पयलें सांगलें, तुमचें फोंड हांव उक्तें करतलो आनी तुमच्या फोंडांतले हांव तुमकां भायर करतलो म्हणली उतरां जेजू तें सज जालीं. हांव सुपनार जिवनपण आनी जिवीत. जो कोण म्हाका सतमनता तो मरज जाल्यारय जियेतलो म्हण सुम्यान सांगली उतरां लाजराच्या जिवनपणांतय खरीं जालीं. लाजराचें जिवनपण जेजूच्या जिवनपणाकी साक्ष दिता. मोगाच्या भावनो भयणीनो, जेजू केवल मरणा वेळार मात्र लाजरा संगी नातल्लो. तांच्या खस्तांती तो तांचे संगी आसल्लो. तांच्या मरणांतय तो रडलो. लाजराच्या कुटुंबांत आसल्लो तसो सुमी मरणांत संगी आसल्लो जेजू आमच्या कुटुंबांती आमच्या दुखा वेळार आमचे संगी तो आसा. आमच्या मरणांत आमच्या कश्टांत तो आमकां सांगा दिता आसतना आमच्या मरणांत तो आमकां सासाण जिवीत दिता. देखून आमी भियोंसो वेळ हो न्हय. कोरोना पिडे वरवीं मरणाची भिरांत आज सगळ्या संवसारभर विस्तारल्या. ही भिरांत आमकां दूख हाडटा. मरण कितें आमच्या कुटुंबांनी येता म्हण आमी कंगाल जावन आसा. पूण देव म्हणटा, भिये नाकात, हांव तुमचे संगी आसा. फोंडांत हांव लाजराक भायर काडलेलो जेजूक आमकांय जिवीत दिवची सकत आसा. पिडेंत हांव निवरांवची सकत त्या जेजूक आसा. तो देव जिवीत दिवचो देव, आमचे संगी सदांच सोमकोचो सोमी. देखून आमी भिवची गरज ना. आमचो बरवसो आमी सोम्या थंय कसोव्या. जेजू आमचे संगी आसा, ताका आमी उलो मारया. पिडेंत हांव हर एकल्यांक राखून वरच्या पासत आमी मागया. एकामेका कुमोक करया. एकामेकाच्या कश्टांत पावया. आमच्या घरांत मागण्या मरिफात देवाक आमी उलो मारया. आमची मागणी आमी देवाक भेटोवया. बरें जिवीत नितळ जिवीत जियोंक प्रयत्न करया. आनी आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत देवाक उलो मारच्या मरिफात देवाक आमी लागीं जाव्या. आमच्या कश्टांच्या बोवा भयणी पासोती आमी मागया. लाजराक जिवीत दिल्लो तस्सो जेजू क्रिस्त आमकां सदांच राखतलो, सांबाळतलो, जिवीत दितलो म्हणलो आमचो भावार्थ आनी भरवोसो.
ह्या सभावार्थान आनी बरवशान ह्या मिसाच्या बलिदानांत आमी वांटेली जाव्या. आमच्या सभावा भयणीक, आमच्या उतरांनी, आमच्या करण्यांनी जिवीत दिवंक गरजेची कृपा ह्या बलिदानान आमी मागया. मोगाळ भाव भयणीनो, मागा तुमी घेतल्यात म्हूण सुमयान आमकां सांगलां. आमची मागणी देव आयकता. आतां आमची मागणी आमी सर्वेश्वरा हुजीर दवरया. सर, आमच्या गरजां पासत आनी प्रत्येक रितीन कोरोना व्हायरसा वरवीं कश्टांच्या सर लोकां पासत आमी मागया. तुमची जवाब बापा, आमचे मागणे आयक. बापा, आमचे मागणे आयक. बापा, पवित्र सभेच्या वडिलांनी तुझ्या पुताची देख घेवन भावार्थाक साक्षावन जियोंक गरजेची कृपा तांकां दी म्हूण मागता हांव. बापा, आमचे मागणे आयक. कोरोना व्हायरसा वरवीं आमचो गांव भिरांतेन भरला. ह्या कश्टांच्या वेळार सर, आमच्या राजकीय मुखेल्यांक पासत आमी मागता हांव. सर, आमच्या राजकीय मुखेल्यांनी सरकारांत वावर करनासल्या सर वावरेड्यांनी निस्वार्थपणी वावरून आनी ह्या पिडेंत आसल्यांक कुमो करचें बरें मोन तांकां फाव कर म्हूण आमी मागता हांव. बापा, आमचें मागणें आयक. कोरोना पिडे वरवीं ओळवळच्या सर, आमच्या भावा भयणी पासत आतां आमी मागता हांव. सुम्या, तांकां तूं गूण कर. तांची भिरांत पयस कर. तांचे कश्ट सोसणिकायेन सोसूंक तांकां भावार्थान तीर कर म्हूण आमी मागता हांव. बापा, आमचें मागणें आयक. सर्गींच्या बापा, ह्या फिरगस कुटुंबाच्या हर एक सन्याक तुज्या हाती आमी समर्पित हांव. सुम्या, ह्या पिडेन तावन आमकां तूं निवार. परगांवांत आसल्या भावा भयणींक तुमचो जा बरवसो आनी आदार म्हूण आमी मागता हांव. बापा, आमचें मागणें आयक. सर्गींच्या बापा, मागता हांव आमी ह्या पिडे विरोध वावर करच्या सर भलायकी सिबंदे पासत, पोलीस सिबंदे पासत तांकां तूं राख आनी तांच्या वावरांत तांकां सोसणिकाय लाभय. मनशां जिवीत उरोंक तांकां सुडसुडीत कर म्हूण आमी मागता हांव. बापा, आमचें मागणें आयक. आमचे वैयक्तीक मागणी सर्वेश्वरा हुजीर आतां आमी मौनपणी दवरया. भोव खण वेळ्या बापा, तुजें समकर दवरलीं. तुज्या भुरग्यांची मागणी तूं मानून घे. तूं जावन आसा एका कोळतीसो आनी जिवीत दिवचो देव. आमच्या दिसपडत्या जिवितान प्रत्येक रितीन ह्या पिडेन कश्टांच्या सर, आमच्या भावा भयणींक कुमोक करूंक, एकामेकां भरवसो दिवंक, आमच्या उतरांनी आनी करण्यांनी आमी तांकां जिवीत दिवंक गरजेची कृपा आमा सुमेस्तांक तूं फावो कर. हें मागणें करता हांव तुज्या पुता जेजूचे नवी. आमेन. तुझ्या पायातळी नितळ जावच्या काशे आमची काळजा मेळी. के मागता तुझे लागी पात की निर्भागी. के मागता तुझे लागी पात की निर्भागी. उपकास पाय केलाय तुवे दिवो नामका जीवित नवे. भेटयतावास जीवन आमचे उण्या वायना सवे. बापा हाडू
वीर बागी। भाव भयणीनो हे मजे आणि तुमचे बलिदान सर पदवीदार देव बापाक मानता तसले जाऊन दी म्हणून मागात। सर पदवीदार आणि दयाळ बापा ख्रिस्ती भवर्थच्या उजवडान आत्म्याची नितळकाय आमकां गरजेची म्हणून आम्ही वळखत आहोत आणि या बलिदाना वरवीं तूं सामचे आत्मे नितळ निर्मोळ कर म्हूण आमी तुजे लागी मागता ख्रिस्त आमच्या सुम्या वरवी आमेन। सर्वेस बोर तुमचे सोवे आसो तुमच्याय सवे आसो आमची काळजा उबारुया आमीती सर्वेश्वरा उबारता सर्वेश्वराक आमच्या देवाक धीन वसुया भयश्यामी करूं फावो सर्वेश्वरा पवित्र बापां सर पदवेदरानी सासनाच्या देवां सर्व काळ्यांनी सर्व ते जेजू ख्रिस्त आमच्या सोम्या वरवी आम्ही तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आणि आमच्या फायद्यासो जेजू करो मनीस देखून आपल्या मेल्ल्या इश्टा लाजारा पासो त्रडलो पूण तो सासनाचो देव देखून ताणें ताका मेल्ल्यांतलो जीवन केलो तशी सामा सुमेस ताची दया करून ह्या पवित्र गुटा वरवीं नव्या जिविताक तूं आमकां पावयता ताचे उदेशी देवदुदासो दळबार सर्गार तुजे मुखार संतोशान कालतेपणी तुका प्रणिपात करतात तांचे संगाती आमचे ताळे मळून आमी उल्लासान तुजी स्तुती गायता बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रात्म्याक दडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्तची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कश्ट मरण सुसंगेच्या आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आली म्हळें हो तुम्ही सुमेस्त घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पणची। ते सुबरेचे वाण दतस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुम्ही सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रगताची काल्स नव्या आनी सासने कर्राचें हें रगात पातकांचे भक्षणें मेळशाक तुमचे पसोत
आनी सुमेस्त मनशा पासून तें वरवतलें हें म्हज्या आवडा साक करात. भावार्था सो गोट परगतो याम Jesus jivan sala Jesus no vyan yetano जेजूच्या मरणासो आनी पुनर्जिवानपणासो आमी भक्तीपण उडास करता हूं आनी वो जिवीत सुवुंडो आनी सडवण्याची काल्स तुका समर्पिता हूं. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फोव केलें देखून आमी तुका दिन वजता हूं. आनी जेजूची कुडा रगासून तला मसुमेस्तांक पवित्रत्म रेखटाय कर म्हण आमी नम्रतेन मागता हूं. सर्वेश्वरा सगळ्या प्रितमेचेर विस्तारलेल्या तुझ्या पवी सभेस उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवन बापा जराळायजक लोबो आमच्या गुवळी बापा आनी सगळे याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमगान वडय. पुनर्जिवानपणासो भरोसो धरून मेल्यांत ती आमच्या भाव भयणीची काकुळत कर. तांकां तुज्या इश्टा खातीर मेल्ल्या सुमेस्तांक तुज्या परजळीत मुखा मोळ पळोवंक फोव कर. आमा सुमेस्तांची दय कर म्हण आमी मागता हूं. आमको आरमरे देवाचे माय संगाती भाग्यवान धर्मदूतांनी सर कळी तुका मनवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा गावक आमकां फोव कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवी. त्यास जेजू वरवी त्यास जेजू संगता त्यास जे सुताय पवित्रात्म्याच्या एकपणांत सर पदवेदार बापा सर्वंदननी वैभव तुका ससनाच्या ससनाक आमेन. आमच्या सडवणदाराची आज्ञा मनान धरन ताणें शिकयले प्रार्थना आमी धीर घेवन म्हणया. आमच्या बापा स्वर्गीयांच्या तुजे नाव पवित्र जाव तुजे राज्य आमकां येव तुजे खुशी सरकार जाता तशी संसारांत जाव आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षिताव तशें आमची पदकां घोस आनी आमकां ताळणें पडो दिवं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस बरा सर वायटांतली आमकां निवार. दय करून ह्या जिवितांत सबस काय आमकां दी. सर्गीचें बाग आनी आमच्या सडवंदरा जेजू ख्रिस्ताचें येणें भरवशान त्रेकतल्यांक आमकां तुज्या उदार काकोळतीन सर पदकांतली सुटय आनी सर कांतांतली वाटय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सुम्या जेजू ख्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतां म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पदकांचेर न्ही पूण तुज्या पवित्रतेच्या बवळटाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या खुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेता राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसो एकामेकाक शांती दियात. देवाचे शेळी संसाराचे पाप काढतेले आमची काकुळत कर. देवाचे शेळी संसाराचे पाप काढतेले आमची काकुळत कर. देवाचे शेळी संसाराचे पाप काढतेले आमका शांत
जावन आसा जेजू क्रिस्त देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता ती ह्या शिळेच्या जीवनाक आपण लाभिल्ले आम्ही सर्व सुभागी सुम्या तुवें म्हजे भितर क्रिस्तची कूड आनी Jesu mogar, Jesu dayar, mujhe tayyeh ka shita. Swagat ka karzan mujha, atmyan mujha di gata. Tukas maga. सासनीक जिवीत म्हाका लाबो कुर्सा जिवर पिलो अगमान सुसून जिवन अर्पून तुकास भेटों दिलो तुझे खुशे खाकेलो बाबा खुशे खाजालो तुझे खुशे त्याकेलो बाबा खुशे जालो जेजू मोगार जेजू दयार मुझे तयू काशितार स्वागत का कर्जा मुझा अत्म्यान मुझा दीगटा Tukas maka upun ditai Agni kan zatai Prartuya Jezu chani amcha mugal bapa Zache maas ani ragat ami getla Tias tuja putache jive sandhe ami sadans zaishen kar ही आम्ही मागतो तुझ्या पुता जेजूचे नावी आमेन मुगाळ भाऊ भयणीनो विशेष रितीन आतां कोरोना पिडे वरवी खस्तूंच्या भावा भयणी पासत आम्ही मागया सुम्या जेजू तूं संवसारी आसतना पिडेस्तांक तुवें कणवळाय दाखयली भेऱ्यांक आयकाशें केलें मोन्यांनी उलयशें केलें कोरोना व्हायरसा वरवीं पिडेस्त जाल्ल्या सर आमच्या भावा भयणींचेर तुजी दयाळ दिश्ट घाल तुजी खुशी जाल्यार तांकां भलायकी पाटी दी तांच्या एकसूरपणांत तुजो सांगात तांकां दी तांच्या पिडेंत जा तूं तांचो वैज आनी तांच्या खंती दुकांत जा तूं तांचो बुजवणदार सुम्या पिडेस्ता खातीर वावुरतल्या सुमेस्तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल तांकां सोसनिकायेन भर आनी भलायकेन सांबाळ आस्पत्रेनी वावुरतल्या सुमेस्तांक निस्वार्थी मनोभवान वावरीशें कर तांणी पिडेस्तांची मोगान जतन करूंक तांकां बरें मोन दी पवित्र येवकारिस्त आसल्या जेजो तांकां तूं सांबाळ पिडे कश्टतल्या हर एकल्याक तूं पाव आनी जातो तांची पुजावड आमेन सर्वेस भोर तुमचे सोबे आसो तुमच्याय सोबे आसो सर पदवेदार देव बाप आनी पूत
आणि पवित्र आत्मा तुमचे आशीर्वाद घालो. आमेन. ओसुरयात ख्रिस्तच्या शांतीन तुमका ताडता. देवाचे वडुपकार. जेजून आमचे पासून आपलो जीव दिला, रगत आपले विक्राम ओगमुजो केला, ताच्या मोली ग्रंथान दिला बोक्साणे, ताच्या जिणे सर्गीचे जीने, एक एक थेंबो तुझ्या रक्तासो, हजार पृथ्वी सडवण दिमच्या तो पुरो, कित्याक तर विक्रायले सरग तुझे, सोम्या केले सांग माका अशे, कालवारीच्या डोंगरार सोमी उमकाळला, मोजो देव सर्वोंडा जीव आपलो दिता, कसो उपकार तुझो मुकाल पुत्रासवे आमकार मोरी आशीर्वाद घेऊन कुसचे कुर्वेन नेवर आमकां आमचे देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्रात्मेचे नवी.